केल्या स्टार्ट हां बरें सगळ्यांक देव बरें करूं. शॉर्ट नोटिसाक तुमी पावले. सगळ्यांक नव्या वर्साची अनुदीत पदवी पत्रकार बंधू आनी आमचे सगळे गोंयकार. म्हाज्या वांगडा आसा आयज आमचे नॉर्थ गोवाचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट विरेंद्र शिरोडकर, तशेंच पार्वती नागवेकर आमची शिवोलीम ब्लॉक प्रेसिडेंट, तशेंच आमचे साउथ गोवाचे डिस्ट्रिक्ट कमिटी मेंबर पिटर बाब. आयज जो विशय आसा तो एक गंभीर विशय आसा आनी एक लोकांक गोंयच्या घरान चिंतपाची गरज आसा. आयज आमी पळयता की हो सरकार 12 वर्सां चल्ला, 13व्या वर्सा जिंकून आसा. युथांक त्यांनी जॉब विकलेले, जॉब स्कॅम, प्लॉटाचे क्रायसीस. आतांच आयकूंक येयला की फायनान्शियल क्रायसीस सुद्धा डिक्लेअर केला म्हणून, इमर्जन्सी फायनान्शियल क्रायसीस. आणि हो सरकार प्रत्येक जाग्यार भीक मागपाक वयता. तुम्ही पळयला आसतलें की आमच्या निती आयोगा कडेन तेणी कितलेशे करोड मागल्या. 2000 ऑलमोस्ट 26,000 करोड मागल्या गोंयांक जाय म्हणून. आनी एका वाटेन उलयता की आमी स्वयंपूर्ण गोवा करतले, सगळ्या लोकांनी जॉब दितले. आता हो विशय आयचो जॉबाचो न्हय. प्रत्येक जाण हांव सांगता की जर सरकारान कशें फटयला ते. आता हितून उलोवपाचें कारण की यंगस्टराक, वुमन्स जे बायलां आमची आसा तांकां फटयला कशें ते. कारण जेन्ना आयज आमी पळयता की व्हडलो फोटो येयला आयज बरें आमची संघटना हें केला म्हणून. आतां ह्या संघटनान आमचो फूल गोंयान म्हणटा ते 5 लाख म्हणटा आमचे मेंबर जाल्या. आमी म्हणटा बायलांक न्ही म्हणटा 33% रिजर्वेशन दितले, बायलांचे हे करतले, बायलांक आमी रोजगार दितले. पण हे संघटना जावच्या पयलींच तेंच्यांनी अटी घातली की 45 आनी 60 जावंक जाय म्हणून. एक क्वेश्चन मार्क आहा की आतां तुमकां यंग भुरग्यांनी जाग येयली. कारण तांकां खबर आहा की ते यंग जे 35, 45 हे लोक तेंचेर विश्वास सध्या दवरिना. कारण तेंच्यांनी लोकांनी फटयल्ले आसा तांकां. आनी त्या खातीर हेंच्यांनी पयल्यार हितून तुमकां एक वुमन्साक एक तरी ब्लॉक प्रेसिडेंट केला काय हेंच्यांनी सांगचें. जेन्ना आमी म्हणटा की आमी असेंब्लीक 33% रिजर्वेशन दितले म्हणून, तेन्ना बायलांनी तुमी हितून तुमी तुमच्या स्वताच्या एक ब्लॉक प्रेसिडेंटांनी तुमी रिजर्वेशन दिवना, तुमी बायलांनी खंयची टिकेट दितली. तुमचे आनी हेच्या पयलीं तुमी कितल्या बायलांनी स्वता हे करून तुमी टिकेटीन निवडून हाडल्या. आतां झेडपी इलेक्शन येतले, पंचायत इलेक्शन येतली, तेच्या उपरांत हे येतले. म्हणून हे सगळे यंगस्टरांक फटोवपाची गजाल अशें म्हाजें म्हणणें आसा. बायलांक रिजर्वेशन ना, यंग भुरग्यांनी ना. कारण हे जे संघटनात्मक हाडल्या पळय ते सगळे भाडोत्री. 2012 ते आतां पर्यंत हेंच्यांनी फक्त MLA आयात करून घेतलेले आसा. म्हणजे भाड्याचे MLA घेवन सरकार हो चलयता आनी रिणाच्या हितून सरकार BJP चलयता. आतां अशें जालां की तांकां कार्यकर्तेच मेळना. कारण पयलींचे कार्यकर्ते तेंचे आसा पळय ते खंय तरी तेंचे नाराज आहात जाल्यार आनी खंय आहात आनी आतां नाराज करता. काय आमकां खुबशे फोन येयले, अरे बाबा म्हणले हे आमचे कितें चल्लां काय म्हणून. कारण आमचे थोडे 18 सुमार MLA गेले थंय न्हू. आतां तुमी आयकूंक येयला की तेंचे स्टेटमेंट दिला की तेंच्या मर्जीतले ब्लॉक प्रेसिडेंट तेंच्यांनी नेमणूक केल्या. आतां तेंच्या मर्जीतले म्हणजे BJPचे कार्यकर्ते न्हू, तेंच्या मर्जीतले म्हणजे जे भाडोत्री MLA हाडल्या पळय त्या भाड्यांनी MLA तेंच्यांनी घेतला. आनी पयलें आसतलें की नावेली MLA येयला म्हणून ते ब्लॉक प्रेसिडेंटूच तेंचे कडेन ना. हो क्वेश्चन मार्क. ज्या जाग्यार ते आपण म्हणटा की आमी हांगा सगळे फूल गोंयान आमचे वोटर्स आहात, आमचे हे आसा, त्या जाग्यार ना. आमी प्राऊड फील करता की आमी सत्तेर ना पण आमचे 40 ब्लॉक प्रेसिडेंट आहा. दोन्ही डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट कितले वर्सां आसा ही संघटना. आनी संघटनाच्या इलेक्शनाक म्हणजे कितें डेमोक्रेसी मानीत ना न्हू BJP. डेमोक्रेटिकली जर इलेक्शन आनी डेमोक्रेटिकली जर चलतले. कारण हे सेंटराच्यान ते
आपली जी सत्ता आहा थंय मानिना डेमोक्रेटिकली प्रत्येक हितून रायट आसूंक जाय खंयचो पार्टीचो कॅडर आसूं कितें आसूं तांकां रायट आसपाक जाय पण आयज आमी पळयता की डेमोक्रेटी हे जेन्ना आमच्या संविधानूच मानपाक तयार ना ते आयज ह्या बारीकशा संघटना तेंच्या मानपाक तयार ना कारण हे जे सगळे भाड्याचे बैल हाडलेले पळय ते भाड्याच्या बैलांचे आनी हे कितें चमच्यांनी आतां तेंच्यांनी ब्लॉक प्रेसिडेंट बी केला आतां तेंच्यांनी सांगला की आमच्या मर्जीतले हे जाल्या म्हणून आमी सांगिना तेच सांगता कारण तेंच्या जण कार्यकर्तेच ना कार्यकर्ते गेले सगळे धांवन आतां फक्त कितें आहा लोकांनी डिवायड अँड रूल जशें आमी पळयता की हो सरकार हो हिंदू मुस्लीम कॅथलीक हेंचेर आमच्या गोंयांत खंय तरी फूट घालता अख्ख्या देशांत घालता फूट आनी आमच्या गोंयची तरी म्हाका दिसता अजून पर्यंत हें आसा पण फुडें फुडें जर ह्यो सरकार चल्लो जाल्यार आमची जी कम्युनल हार्मनी आनी गोंयाची युनिटी आहा पळय ती खंय तरी डिस्टर्ब जातली आनी काल पयर आमी आयकूंक येयले की मोविन कुदिनो स्टेटमेंट करता की आपूण पयलींचो हिंदू म्हणून हेच्या पयलीं म्हापशाचो MLA आनी डेप्युटी CM आपूण स्टेटमेंट केल्लो कित्याक तो नंबर 2 चेर आसलो ताका नंबर 1 येवपाक जाय आसलें आपूण म्हणलो पयलींचो हिंदू आनी म्हाज्या हितून रगतान हिंदू आसा आनी कितें म्हणलें कारण कितें आतां मोविनाकूय एक तरी म्हाका दिसता तेची मिनिस्ट्री वयता आसतली तशें बाबुशाक दिसलें की आपूण पर्रीकर गेलो पळय सेकंड नंबरार जर आपूण पयलो आपूण चीफ मिनिस्टर जावंक शकता हिंदू म्हटलो पण चीफ मिनिस्टर करतले म्हणून BJP आतां आमी आयकलां की एक बाटोवपाचें हें आसता कळ्ळें बाटोवपाचें पयलीं लोक पुर्तुगीजच्या टायमार आमी आयकताले की हिंदू आहा ते कोण तरी कितें उडयले आनी कितें जालें जाल्यार बाटले म्हणून कन्वर्शन कळ्ळें आतां BJPचे हितून हे आमचे हे जे मोविन कुदिनो बी गेला आतां तेणी सांगलां की आपूण पयलींचो हिंदू आनी हे तो आतां कांय कळना ताका तेंच्यांनी बाटयला काय तो स्वताच बाटोवन घेतला तेणी कळ्ळें म्हणजे हे धर्मा विरुद्ध अशें जाला की म्हाका जर पोस्ट जाय नाल्यार म्हाका BJP खंय तरी हलयतली म्हणून पळयता जाल्यार स्वताच बाटोवन घेतात हे केन्ना आयकूंकूच ना आमी कळ्ळें एक तरी बाटोवपाचें दुसरें जें आसता हो स्वताच बाटोवन घेतात म्हणजे BJPचे भितून जे गेले MLA ते अशे आनी कार्यकर्ते कोण कोण गेल्यात थोडे ते स्वताच बाटल्यात कितें पयशे घेवन बाटल्यात स्वता आमी तरी हिस्ट्री पळयता की जेन्ना धर्मांतर कितें तरी जाता तेन्ना लोकांनी जीव दिल्ले आसात आनी कितें जाल्लें आहा देवा खातीर आपले हे केल्ले आसा पण हांगा आमी आयकता की म्हाजो धर्म हांव हिंदू म्हाका प्रावड आसा हांव हिंदू म्हणून कळ्ळें तशें हांव दुसऱ्या धर्माकूय हांव रिस्पेक्ट दिता कळ्ळें हांव आमी केन्ना म्हणूंक ना खंयच्या काँग्रेसमॅनान म्हणूंक ना की सत्ता आसतना आमी इतली वर्सां सत्ता भोगली मात कोणी तरी असो उच्चार काडूंक ना की आयज हांव पयलीं हिंदू आसलो आयज कॅथलीक आसलो तो हिंदू जालो अशें आमी केन्ना आमच्यांनी म्हणूंक ना की आमी एक भारत आनी देशाचें जें संविधान आसा तेजेर आमी चलता पण आयजच्या सरकारान एक स्वता तरी अशें तेंचें ग्रीड जाला पळय अशें तेंकां जाय पडला पळय सत्ता त्या सत्ते खातीर त्या धर्मांक न्हू स्वताक विकून खाल्लेले आसा